जिवताचो रस्तो वेगळो आसलो, जिवाचो रस्तो वेगळोच आसलो. तांच्या मन एकूच आसलें, मोजेसान दिल्ले कायदे तोरा म्हणटा ते, तेच पाळल्यार ताका सोडून मेळटली. आनी त्या वेळार खूब गरीब लोक आसले, अनाथ लोक आसले, विधवा आसले, ह्या लोकांक तांचे पडोंक ना, फकत थोरा लो. पूण जिवाच्या काळजांत रस्तो वेगळोच आसलो. जेजूक मनीस पयलो म्हणटकूच जेजू कायद्या परस फुडें गेलो, मनशाची गरजो ताका पयलो. देखून तो कसल्या दिसता जावं सोमवार आयतार जेन्ना मनशाची गरज आसली तो तांकां बरो करतालो. रस्तो वेगळे म्हणटकूच ताचो परिणाम आमी आयकला. जेजू तांकां तोंड दिवना, पूण फुडें वयता. कित्याक जायत? जेजूचो वेळ लागींक पावूंक ना, आनी वेळ लागीं पावतूच तो आपल्या जिवताच्या हातांत घालतलो आनी ते दुस्मान ताका जिवेश मारतले. पूण त्या वेळार जेजूचो वेळ लागीं पावूंक ना. संवसारांत अशें घडटा, जो मनीस बरो मनीस दुसऱ्यांक बरो करता, दुसऱ्यांक झगडटा, लोक ताका नायस करतात. आमच्याच भारतांत पळोवया, जेन्ना आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें, महात्मा गांधीची लोकांच्या एकवटा पासत जियेतालो, पूण लोकांनी ताका जिवेशी मारलो. दक्षिण साऊथ आफ्रिकन अशेंच घडलें, जेन्ना नेल्सन मांडेला नागरिकांच्या लोकांक झगडटालो, भारत इंग्लीश सरकारान ताका कैदी गेलो. अशें घडटालें कित्याक जेन्ना मनीस बरो करूंक सोदता ते दुस्मान येतात. पूण मनशान ह्या वेळार कितें करूंक जाय? जेजू नांव सांगलां, ह्याच आज जेजू फुडें गेलो आनी जायतो लोक ताच्याशी आयलो आनी तेजू बरें करूंक लागलो. तें बरें करपाचें तें बंद करूंक ना. तर आमी जेन्ना आमकां दुस्मान येतात नाटकांनी जाय नाटकांनी, तर जी वस्त बरी करता देवाच्या आदरांनी बरी करून फुडें वचूंक जाय. तर हीच करपाची आमी देवान आमकां दिवंक आमी देवा लागीं मागूया.